नमस्कार, हांव उदय महाले. आयज पळयता तुमी की दिसा वयले सुद्दां आतां गवे रेडे आमच्या गांवांनी घरांनी येवपाक लागले, हॉस्पिटलांनी पावपाक लागले. इतली लोकवस्ती आसून पासून हे कित्याक लागून जाता हे आनी तुमकां सांगपाची गरज ना. हे एअरपोर्टाक लागून हे आमकां अशें जे सरावंडींग अशे आमच्या लोकांक जे त्रास जायतात ते तुमकां दाखोवन दिवपाक लागून हांवें मुद्दम हो व्हिडिओ काडला. आयज तुम्ही 5 ते 5:30 ह्या दरम्यान आमची महिला जे ते वटेन वॉकिंगेक वयताली आणि ती भिवून धांव मारल्या की तेच्यान गवे रेडे धांवता म्हणून, गवे रेडे थंय चोरोंक येयल्या, गवे रेडे हें करता म्हणून, कुत्रे तेंच्या आंगार वयता म्हणून ते वटेन की गवे रेडे मारतीत म्हणून. आयज अशी परिस्थिती जाली, रस्त्यान आमकां 2 व्हिलर चलोवपाक सुद्दां भंय दिसता 6 जाल्या उपरांत. कारण हे गवे रेडे आहात, हे रात जाता तशे हे घरांनी अशे पयलीं आमच्या मळ्यांनी भोंवताले, आतां आमच्या घरांनी भोंवपाक स्टार्ट जाले. हेका लागून हांव सदांच सांगत आहा की आमच्या लोकांक लागून तुमी कितें केल्यात. एअरपोर्टाक लागून जे अशे त्रास जातात हे आमी फक्त त्रासच काडीत आहात. तेंचे त्रास असलेले आमकां जातात आणि जे जमनी गेल्यात तेचे भलतेच हे येवन पोट भरतात. आमच्या लोकांक लागून सादी तुमकां रस्त्याचे लायट घालपाक जायना. आयज पळयात कासारवण्णे ते बैलपार त्या रस्त्याक इतलो काळोख आसता आणि त्या काळोखात हे जे मोपा एअरपोर्टार आमचे कामाक वचपी लोक आहात ते बाबडे 2 व्हिलरीन जीव मुठीत घेवन वयतात. एखाद्या वेळेस जर 2 व्हिलरी किंवा 4 व्हिलरी खंय तरी लायट गेली किंवा कितें प्रॉब्लेम जालो किंवा बंद पडलो जाल्यार ताका इतलो भंय दिसतलो की गैरेडे बिबटे वाघ सुद्दां येतात हांगा, डुकरां धांवतात थंयच्यान आणि आमचे 2 व्हिलरकार बी पडटात. पूण हे बारीक हे इश्यू आमी पोलिशेक कळयना किंवा कोणाक सांगना. ताका लागून हे कळना की हांगा आमकां इतले त्रास जाता म्हणून. म्हाका दिसता हे 2-3 वर्सांत जर तुम्ही गांवांत येवन लोकांक विचारशात जाल्यार कितलेशे असले एक्सिडंट जाल्ले आहात. म्हाका दिसता पोरूच आमची एक बायल गवे रेड्यांनी उडयली, तिका ढुकलून उडयली, ती पांय बी फ्रॅक्चर जाल्लो. तेच्या पयलीं आमचो दूध घेवन सकाळी डेरयेचेर वयतालो एक आमचोच हांगालो शेतकरी, तेच्या आंगा वयल्यान गवे रेडे धांवले आणि ते अशे की एकदां एक रेडो केला धांवन गवो रेडो तर तेच्या फाटल्यान ते सगळे धांवत आसतात.